पॅन कार्ड वयलें PAN PAN full form कितें? Personal auto number something. No, I don't have a PAN card yet. No, I don't have a PAN card yet. No, I don't have a PAN card yet. Personal. Personal. Personal authority. Oh. What is the full form of PAN? PAN? I don't know. Personal. चिंटूच्या बापायक मरे चार चले. ओके, एकट्याचें नांव जानेवारी, दुसरें फेब्रुवारी, तिसऱ्याचें नांव मार्च, चवथ्याचें नांव कितें? Chintu. April. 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 Chintu म्हणून एक भुरगो आसता, ताका ताच्या बापायक ताचो बापूय आसा ताका चार चले आसता. कळ्ळें तुका? पयल्याचें नांव जानेवारी, दुसऱ्याचें नांव फेब्रुवारी, तिसऱ्याचें नांव मार्च, चवथ्याचें एप्रील आसतलें. Chintu. April. May. April. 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 Chintu. चिंटूच्या बापायक चार चले, पयल्याचें नांव जानेवारी, दुसऱ्याचें नांव फेब्रुवारी, तिसऱ्याचें नांव मार्च, चवथ्याचें नांव April. April. No, it's Chintu. चिंटूच्या बापायक चार चले, तिगांचें नांव हांवें सांगलें तुमकां. चिंटू म्हूण एक भुरगो आसता मरे, चिंटू ताचो बापूय जो आसता पळय ताका मरे चार चले आसता. कळ्ळें? फर्स्ट वन, पयल्याचें नांव जानेवारी, दुसऱ्याचें नांव फेब्रुवारी, तिसऱ्याचें नांव मार्च, चवथ्याचें Chintu. April. Chintu. It's a simple and easiest answer. Okay, after this question and answer round आमी वळुया आमच्या नेक्स्ट सेगमेंटा कडेन. तो म्हळ्यार म्हाजो फेवरेट सेगमेंट प्रँक. आनी ह्या विकाचो प्रँक भरपूर भरपूर इंट्रस्टिंग आसा. कितें आसा प्रँक एका बारीकशा विसावा नंतर तुमच्या मुखार घेवन येतलो. तो पर्यंत पळयत रावात Prudent. Welcome back to Yuva Panthi with Sachin season 2 brought to you by Travel Shop Holidays. आनी ह्या विकाचो प्रँक पळोवपाचो टायम जाल्लो आसा. आनी ह्या विकाचो प्रँक भरपूर सिंपल आशिल्लो. तो प्रँक करपा खातीर आमचो एक प्रँकस्टर विठ्ठल म्हाज्या बरोबर आशिल्ला. विठ्ठलाक आमच्या सद्याक ह्या प्रोग्रामार आपोवपाक सोदता. Vitthal, welcome to the program. आनी विठ्ठलाक आमी जायते फावटी जायते प्रँकांनी पळयल्लो आसा. आनी ह्या विकाक आमच्या वांगडा प्रँकान विठ्ठल परत एक फावट आसतलो. प्रँक भरपूर सिंपल आसा. विठ्ठल म्हळ्यार जो आमचो एक्टर आसा तो आमी मेल्ल्या भशेन दाखयतलो गाडयेन. आनी हांवें ताका मारला, मर्डर केला. एंड हांव थोड्या मनशांक आपोवन ताका पिशवेन घालपाक सांगतलो. आनी ताजें एक्सप्रेशन कितें आसा एका साकान घालपाक सांगतलो. एक्सप्रेशन कितें आसा तें आमी सगळे जाण पळयतले. खूब इंट्रस्टिंग आशिल्लो. म्हाका खूब मजा आयली ऑन ग्रावंड करता आसतना हो प्रँक. कितें आशिल्लो प्रँक आनी कितली मजा आयली आसतली तुमकांय बीन पळोवपाक मेळटली. Just check it out. Excuse me, मातसो हेल्प करता म्हाका. मातशें घालपाक जाय. तूं मातशें एक जड वस्तू हाड म्हणून घालपाक जाय. मातशें इधर ही है, 2 मिनट इधर ही है. आप जरा पकड़ो. हाँ, गाड़ी में है, जरा पकड़ो. क्या ये पकड़ो एक बार जरा, 1 मिनट. आप इसको डालो ना यार एक बार. क्या है लेकिन ऐसा आप, मैं पैर मैं ऊपर पकड़ूंगा, मैं नीचे पकड़ता हूँ. आप लेकिन उसको क्या हुआ है? नहीं, मैं उसको बताता हूँ बाद में. प्लीज़ प्लीज़ जल्दी पकड़ो. कोने में क्यों डाल रहा है? डाल रहा है यार, प्लीज़ आप पकड़ो ना इसको प्लीज़. अरे ऐसे कैसे पकड़ सकता है यार? क्या हुआ है वो? नहीं, आप प्लीज़ पकड़ो एक बार. नहीं प्लीज़ प्लीज़ यार, प्लीज़ पकड़ो यार. उसको क्या हो गया पहले बोलो मेरे को. क्या हो गया? मालूम नहीं मुझे कुछ क्या हो गया. कौन है वो? कोई है, आप पकड़ो. आप मालूम नहीं यार, प्लीज़ पकड़ो इसको यार एक बार. कैसे डाल सकता है? प्लीज़ प्लीज़ आप पकड़ो ना यार. पैसे दूंगा यार, 5000 दूंगा. प्लीज़ यार आओ ना यार, इधर आओ. एक्सक्यूज़ मी, एक्सक्यूज़ मी, क्या मुझे ज़रा हेल्प कर सकते हो? 1 मिनट, ये पकड़ो ज़रा आप प्लीज़. मेरा एक सामान है, इसमें सिर्फ डालना है. मैं चाहे तो पैसे दूंगा. इधर ही है, इधर ही है. जो तो पकड़ो जरा, पकड़ो. नहीं नहीं, कुत्ता नहीं है, कुत्ता नहीं है. आप ज़रा, मैं सर को पकड़ता हूँ. मैं प्लीज़ प्लीज़ यार, please. Wait wait, my camera is watching you there. ये प्रैंक है, टीवी के लिए शूट था। नहीं नहीं, हमारा ही एक्टर है वो, डरो मत। उठ रे, उठ डगो, उठ डगो। एक्सक्यूज मी, एक्सक्यूज मी, मातसो एक हेल्प करतलो, मातसो एक हेल्प करतलो। म्हाका एक सामान आहा थोडें पिशवेन घालपाक जाय आशिल्लें, जाल्यार हांव पयशे दिता, म्हाका अर्जंट आशिल्लें रे म्हणून। हांगासर हांगासर जा, मातशें धरून, म्हाका जड आहा रे भरपूर म्हणून, मातशें घट धरा, जड आहा मरे म्हणून त्रास जातालो रे, नाल्यार प्लीज प्लीज म्हाका अर्जंट जाय आशिल्लें रे म्हणून। एक काम कर, तूं फक्त पांयांक घट धर आनी हांव तकलेक घट धरता, मातशें उडोवपाक जाय रे व्हरोन, प्लीज। ए आयक रे, आयक रे, आयक रे, आयक रे, पयशे दिता हांव तुका, पयशे दिता मरे तुका, आयक तरी, आयक रे बेगीन, ए आयक रे, आयक रे, आयक रे शाणे, पयशे दिता तुका, पयशे दिता, ए पयशे दिता मरे शाणे तुका, बेगीन प्लीज प्लीज। एक्सक्यूज मी, मातसो हेल्प करता शाणे म्हाका, मातसो मातसो 2 मिनटां फक्त मरे, मातशें सामान थोडें मरे जड आहलें रे, मातशें घालपाक जाय पिशवेन फक्त, दोन हांव घालता, तूं फक्त घट धर नाल्यार 2 मिनटां रे, 2 मिनटां फक्त, 2 मिनटां जातलें फक्त, यो जाल्यार पयशे दिता हांव, 5000 जाय घे, आनी अर्जंट आहा। हय रे, मागीर बेश्टें घाल तरी यो मरे प्लीज, मातशें घट धर, घट धर यो। अरे मातशें मरे तें मरे, तूं एक काम कर, तूं पांयांक घट धर, हांव तकलेक घट धरता। तूं कोण आहलें झगडी जाली रे आमचें म्हणून, तूं मरे हांवें तकलेर मारल्यार तो मेलो, प्लीज। ए यो रे, ए आयक रे, आयक रे, आयक तरी, आयक रे शाणे, यो रे प्लीज प्लीज। मातशें मरे सामान थोडें आहलें मरे, जड आहलें रे, उखला ना एकट्या कडेन म्हणून मातशें मातशें म्हाका हेल्प करतात घालपाक सामान, 2 मिनटां जाल्यार हांव पयशे दिता जाल्यार, 2 मिनटां फक्त, यो 2 मिनटां, मातशें घट धर। कितें जाता म्हाका जड जालें मरे, म्हाका फाट दुखता रे म्हणून मातशें म्हाका हें जाय आशिल्लें, हेल्प जाय आशिल्लो, खूब जड आशिल्लें। तूं एक काम कर, तूं पांयांक घट धर, हांव वयर तकलेक घट धरता। आं अरे शाणे यो रे, तुका झगडी जाली तेन्ना मेलो रे, हांगा आयक रे शाणे, आयक रे, आयक रे, हय। एक्सक्यूज मी, मातसो हेल्प करतलो म्हाका शाणे, अरे एक सामान थोडें आहलें, मातशें जड आहलें तें घालपाक जाय आसलें रे, 2 मिनटां प्लीज प्लीज। मातशें धर, म्हाका फाट दुखता मरे, खूब त्रास जाता रे उठपाक म्हणून तुका हें केल्लें। एक काम कर, तूं मरे पांयांक घट धर, हांव तकलेक घट धरता, कळ्ळें, फक्त पिशवेन घालपाक जाय, प्लीज। पांयांक घट धरता हांव, पांयांक घट धर, तूं हांव तकलेक घट धर। ते झगडी जाल्ली, तो झगडी जाताना म्हाका मारलो तकलेर, तो मेलो, प्लीज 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 यो रे शाणे प्लीज। भुरगो म्हणून कितें जालें, यो मरे शाणे, भुरग्याक प्लीज घट धर, पांयांक घट धर। अरे आसूं रे प्लीज, अरे मेला तो म्हणून घट, तूं हांव उडयता व्हरोन, तूं फक्त हें कर प्लीज प्लीज शाणे प्लीज प्लीज। करता काय ना तूं, प्लीज प्लीज कर मरे शाणे, शाणे प्लीज रे, प्लीज कर रे प्लीज। आं अरे लागू शाणे, हांव प्लीज, हांव पळयता, बाकीचे हांव पळयता सगळें, हॉस्पिटलान मागीर व्हर, बाकी सगळें हांव पळयता, जाल्यार पयशे येता तुका प्लीज। अरे मेलो तो, हॉस्पिटलान खंयचो व्हरो ताका, मागीर येतले सगळे म्हणून प्लीज मातसो हेल्प कर। आं भुरगो म्हणून कितें जालें, प्लीज तूं पांयांक घट धर, हांव हातीक घट धरता, फक्त पिशवेन घालया भितरूच। It's a prank भावा, पुलीस बीन धरचे ना, आमचो कॅमेरामॅन तुका थंयच्यान पळयता। एक्सक्यूज मी, मातसो हेल्प करतलो? हाँ अरे यार मुझे ना एक थोड़ा सामान इसमें डालना है, बहुत हैवी है, तो 2 आदमी उठा के डाल सकते हैं, प्लीज़ आप ज़रा हेल्प करो, मैं चाहे तो पैसे दूंगा यार आपको। हाँ ज़रा प्लीज़, नहीं ज़्यादा भारी नहीं है यार, हम दोनों मिलके डालेंगे तो हो जाएगा। आप एक काम करो, आप इसका पैर पकड़ो, मैं सर पकड़ता हूँ इसका। अरे प्लीज़ यार, वो प्लीज़ प्लीज़ यार, प्लीज़ यार, प्लीज़ यार, प्लीज़ यार, यार प्लीज़। एक्सक्यूज़ मी, क्या मुझे हेल्प कर सकते हो ज़रा? सामान था थोड़ा हैवी था, इसमें डालना था यार गाड़ी में से। क्या मुझे हेल्प कर सकते हो? मैं पैसे दूंगा चाहिए तो। You to put inside, inside this. Just hold it, just hold this. You can hold his leg, I'll hold his head. I had killed him. He's dead. Please, please, I had killed him, yeah. Please, you please help, help us here. Excuse me, can you help me with something? मेरा सामान कुछ है इसमें डालना है यार, प्लीज़। मैं चाहिए तो पैसे भी दूंगा, बहुत हैवी है इसीलिए। अब दोनों आदमी से हो जाएगा, प्लीज़ आप एक बार हेल्प करो मुझे। चलो प्लीज़ यार, मातसो मातसो शाणे, मातशें मरे हितून सामान तें घालपाक जाय फक्त उखलून। मातशें यो मरे शाणे, मातसो गाडयेंतलें फक्त काडून घालया, तुमी चला मागीर सोमते, प्लीज रे। मरे एक काम करा, तुमी कोण तरी पांयांक घट धरा मरे, हांव तकलेक घट धरता, प्लीज। खूब राग हाडटलो, मारलो तेका हांवें खरेंच, प्लीज। साग साग दी, साग दी मरे शाणे। टीव्हीक प्रँक रे तो, कॅमेरामॅन तुमकां पळयता। ओके, आनी हो प्रँक तुमकां नक्की आवडला आसतलो, म्हाकाय बीन खूब आवडलो हो प्रँक। एंड ही आशिल्ली आयची युवापंथी आनी लास्ट सेगमेंट तुमच्या खातीर म्हळ्यार travel shop holiday question of this week. पूण त्यान पयलीं लास्ट विकाचो क्वेश्चन कितें आशिल्लो, लास्ट विकाक आमी न्यू एपिसोड हाडूंक ना, पूण ताज्या पयलीं विकाक जो क्वेश्चन विचारिल्लो तो असो आशिल्लो, श्रीलंकेचें कॅपिटल कितें तें म्हाका सांगपाक जाय आशिल्लें। आनी करेक्ट आन्सर आसा कोलंबो। आनी आमचे विनर आसा पूजा नायक फ्रॉम पणजी। कॉंग्रेच्युलेशन्स पूजा, तुका मेळटा 5000 रुपीजाची एक travel voucher, international travel voucher from travel shop holidays. आनी ह्या विकाचो आयचो आमचो क्वेश्चन भरपूर सिंपल आसा, Tomatina festival. Yes, Tomatina festival जे तुमी जिंदगी ना मिलेगी दोबारा ह्या फिल्मान सुद्दां पळयल्लें, त्या खंयच्या कंट्रीन जाता तें म्हाका सांगपाक जाय। टोमाटिना फेस्टिवल, तुका जर हाजें आन्सर खबर आसा जाल्यार तूं म्हाका फेसबुकार वचून आन्सर्स धाडपाक शकता। म्हळ्यार आमची पेज आसा युवापंथी विथ सचिन, हाजेर चल आनी इनबॉक्स कर म्हाका हो आन्सर। ताज्या पयलीं ही पेज लायक करपाक आनी शेअर करपाक विसरूं नाका, शेअर करा जाता तितली ही पेज। आनी जर तुका SMS करपाचें आसा जाल्यार 9011043390 ह्या नंबराचेर म्हाका तूं SMS करपाक शकता। सो ही आशिल्ली ह्या विकाची युवापंथी। एंड नेक्स्ट विकाक खूब कितें घेवन येतलो तुमच्या खातीर, आनी तुमचे सजेशन्स म्हाका धाडपाक जाय, तुमी तुमचे फिडबॅक म्हाका धाडात, कारण ह्या प्रोग्रामान आनीक कितें चेंजीस आमी करपाक शकता। खूब गरजेचें आसा। आमचे ईमेल I D आसा features@prudentmedia.in किंवा युवापंथी विथ सचिन फेसबुकाचेर आमची पेज आसा युवापंथी विथ सचिन, ताजेर चल आनी म्हाका इनबॉक्स कर तुजे फिडबॅक्स, तुजे सजेशन्स कितें तुका जाय ते। सो ह्या विकाक इतलेंच तुमच्या खातीर, परतून एक फावट नेक्स्ट विकाक मेळुया, तोपर्यंत टाटा बाय बाय, सेफ रावात।